हय. आज जसो आमी प्लॅन केल्लो आनी काल तुमकां सांगिल्लें त्या प्रमाणे हांगासर आमी गांवचे लोक जे आसा ते उपोशणाक बसलेले आसा. आतांच आमी देव बांयगीणकाराक परतून एकदां घराणें घालून आयला आनी तेचे कडेन एक प्रार्थना केल्ली आसा की कशे तरेन हो आमचो गांव जो आसा ह्या तळ्याच्या बाबतीन आमकां न्याय मेळोवपा खातीर तळमळटा आनी ह्या कामाचेर सरकारान हे जे कितें काम चलयल्लें आसा तेचेर कोर्टाची स्टे आसून निर्बंध आसून सुद्दां एक प्रकारची गुंडागिरी दादागिरी करून कोर्टाचो अवमान करून हे काम आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 4 जे पोकलीन JCB भितर काम करता आख्खे म्हणजे आख्खो विध्वंस तेंच्यांनी ठरयल्लो आसा केल्लो आसा चालू. तेन्ना ह्या उपोशणाक सरकाराचे दोळे उगडचे, मुख्यमंत्र्याचे दोळे उगडचे, पर्यटन मंत्र्याचे दोळे उगडचे, आमचो सरपंच आनी सेक्रेटरी ज्यांच्यांनी आमचो गळो कापलेलो आसा, आमच्या फाटीन सुरी खुपसलेली आसा, त्यांच्या आतां तरी दोळे उगडचे आणि आमी परतून ह्या सरकारा कडेन मागता की हो जो युनिटी मॉलाचो आणि त्याच बरोबर त्याच्या नंतर जे काम सुरू जातलें प्रशासन स्तंभ हे प्रोजेक्ट जे आसा सरकारान स्क्रॅप करचे नाका आमकां हे. कित्या खातीर हे काल आमी सगळ्यांक वर्तमानपत्रांक आनी तुमच्या आमच्या मिडियाक सगळ्याक सांगिल्लें आसा. सबंद गोंयभर हो मेसेज आमी पावयल्लो आसा की जर तर हो प्रकल्प हांगासर जर येयलो जर आमचे पर्यावरण, दोंगर, उदक, त्याच बरोबर हेचे जे सायड इफेक्ट जे आसा हे युनिटी मॉलाचे, कचरो म्हण, सिवेज म्हण, सगळी वेस्टेज म्हण सगळी, हेका लागून जशें आतां इंदिरानगराक लागून आमचो गांव पिड्ड्यार जाल्लो आसा तशें हेका लागून ह्या प्रोजेक्टाक लागून आमी खंयच उरतना. ही आमिशां आमकां दाखयली वयता की तुमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटलो, हे मेळटलें, तें मेळटलें म्हणून. बाबा हांव मागता सरकारा कडेन आमकां तुमची ही प्रलोभनां ज्यो आसा हे गाजर आमकां दाखोव नाका तुमी. आमी बरे कश्ट करपी लोक, तुमी हांगा पळयला आतां आमकां लज बीच कांय ना. जो कितें आमचो एटायर आसा, आमचे जे व्या आसात, आमी जशें जिवन जगता शेतांनी वयता तशें आमचे यूथ सुद्दां आसा ते हांगासर बसलेले आसा. आमची पारंपारीक कपडे न्हेसून कित्या खातीर कळपाक जाय आमी आमची संस्कृती राखता, सगळे राखता आमी. आनी हे जर सरकाराक जर ही आमची जर संस्कृती जर आसा ती नश्ट करपाची आसा तांकां तेजें कांय पडलेलें ना. सरकारान एक हें काडचो, व्हायट पेपर काडचो आनी सांगचें अशें की ह्या गोंयान आमकां आदिवासी नाका म्हणून, एसटी लोक नाका म्हणून. कित्याक तुमी हांगासर आमकां उपकार पडना. आमचे सगळे आतां हायफाय चल्लेले आसा, सगळे चल्लेले आसा. तेन्ना तुमच्यो ज्यो जागा आसा त्यो आमी करता, आमी बळकायता, अशेंच चल्लां. करमळे पळय कितें चलता तें आतां. हे आमचे चिमलचे जाले, बोमा पळया, हांगासर पळया, मरिना प्रोजेक्ट पळया, त्या पाळ्यान पळया, तेवटेच्यान सांग्यार पळया. कोण टार्गेट जाता? फक्त आमचे एसटी लोक, एसटी आनी एसटी लोक. हो अन्याय आसा. तेन्ना ह्या आमी जे उपोशण जे आरंभलां तेतूंच्यान सरकारान हेची नोंद घेवची आनी आमकां चिमलकारांक हांगासर न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो. दुसरी गोश्ट तुमी आतां पळयता हांगासर गांव म्हटल्या बरोबर हांगासर सरपंच आसूंक जाय आसलो, पंच आसपाक जाय आसले. कारण ऑलरेडी कार्यक्रम आमी हे केल्लो. आयज आमदार आसूंक जाय आशिल्लो, येवंक ना.
तांकां हेचे हांगासर कांयच पडलेलें ना. तेंचे स्वताचो जो कितें हें आसा हांगासर जे कितें तांकां वाटे मेळटले हें सगळें जाल्या बरोबर त्या वाट्यान ते खूश आसा अशें आमी म्हणटा. आनी परतून एकदां मागता सरकारा कडेन की हो हें आसा तो प्रकल्प जो आसा ते हांगासून रद्द करचे, स्क्रॅप करचे. जसो तुमी IT पार्क केल्लो तसो. देव बरें. दिसभर आसतलो तुमचो? हय, दिसभर आसतले. हो जो आतां आमचें उपोशण जें आसा आयज जें सुरू जालां, आयज तारीख 28 ते 3 तारीख पर्यंत आमी हांगासर उपोशणाक बसतले. कारण 4 तारखेक आमची व्हडली जी महासभा जी आसा ह्याच जाग्याचेर जातली, व्हडली महासभा. चिमला घराघरान भोंवन येयले सांगला लोकांक आयचो जो आसा न्हू, आयज तुमी जाणा न्हू, दत्ताभाऊ खबर आसा तुका, आयज आमच्यो धालो चालू आसा 2 माटवां कळ्ळें न्ही. म्हणल्यार कितें आसा जेन्ना आमचे कितें म्हणटा तें पारंपारीक जो हें जो देवाचें देवस्पण कशें न्ही तें धालो म्हटल्यार जेन्ना तें आसा तेन्ना लोकांक हें करप बरोबर न्ही कळ्ळें. पूण आतां आमी कितें 1 तारखेची मिटींग घेतली, आमी मशाल भोंवडयतले. खंयच्या आमचें जें ज्युरिडिक्शन जें आसा चिंबलची आमची हद्द जी आसा आख्ख्या चिंबलाक मानशेर धरून हेवटेनच्यान सगळ्यान शिरेन गांवांत पर्यंत आमी मशाल मिरवणूक काडटले जागृती करपाक की लोकांनी 4 तारखेर जे आसा ह्या सभेक येवचे आनी तेंच्यांनी कितें करचें, आपलो जो विरोध जो आसा तो हांगासर नोंद करचो की आमकां हांगासर तुमी ते हें का रिवोक करा आनी कितें करा लायसन. आतां आमी कांय म्हणचें ना तें कळ्ळें न्ही. पाड पडलो तेंचें, पाड पडूं कळ्ळें न्ही. आमी तें कांय म्हणचें ना. आमी एकूच मागता आतां व डायरेक्ट तुमी स्क्रॅप करप. कितें तुमच्या लायसनाचें आनी कितें कितें जें तुमी कितें केल्लें आसा, कर्मां केल्लीं आसा, दिलें न्ही तेंच्यांनी चोरान त्या कोणी आमच्या सरपंचान केलो ना आमचो विश्वासघात. तेजे कडेन आनी कितें परते परते आमी कितें हें करतले. हां, ताका कितें आसा तो आमी जाप आसा तो आतां आमच्यो 2 आतां ग्रामसभा आसा त्यो पेंडींग आसा कळ्ळें. त्या ग्रामसभेन आमी तांकां तो जाप विचारतलो. आमचे 3 ठरावाचें कितें जालें, हेका लागून तुवें तें लायसन आसा तें तेंचें हें केल्लें, रिजेक्ट केल्लें. अशें कितें जालें की जेका लागून तुवें हें केलें, ताका लायसन दिलें आमचो विरोध आसतना आनी 6 जे डॉक्युमेंट आसले ते कमी आसले तितून तेज्या एप्लिकेशनान ते कशें तुमी हें केलें. सो अशा प्रकारे हें आसा तो आमी सगळो जो हें आसा आतां पयला तुमी आमी पयर तुमकां सांगिल्लें की आमी पंचायतीन वयतले म्हणून तांकां विचारपाक. पंचायतीन ना तें कळ्ळें न्ही. ना पूस मारली. तुमी वयतले म्हूण म्हाका ते येवंक नासले दोगूय. कितें आसा वयतले न्हू. आतां आमी केन्ना वचूंक शकता जर तर तें कळ्ळें न्ही आमकां तें आसा म्हणून आमी वयतले न्ही. आमी वयतले आनी विचारतले तांकां जाप बाबा तुमी अशें कित्याक केलें काय म्हणून. बरोबर न्ही. सो सांगपाचें कशें आसा की आनी म्हाका दिसना हें हांव आतां उलोवन दाखयता. म्हाका दिसना हो जो सेक्रेटरी आसा न्हू बाब रोहनाक मी सांगून तो कितें करतलो सांग पळय. आपली ट्रान्सफर म्हणटलो हांगा आपल्याक तांकां फेस करपाचें ना म्हणटलो कळ्ळें न्ही. आपली ट्रान्सफर मार म्हणटलो. आमकां तांकां तोंड दाखोवपाचें ना कारण ताका खबर आसा तेजे फुडें कितें जातलें तें कळ्ळें. आनी सरपंचाकूय खबर आसा. सरपंच आतां आमच्या जेडपीक तिका फक्त तेजें आपलें हें पडलेलें आसा, पॉलिटिक्स पडलेलें आसा. तुमी जाणा न्हू तिणें कसो बायट दिला तो. जेन्ना तिका युनिटी मॉलाच्या बद्दल विचारलें तेन्ना कितें बायट दिला तो तुका सगळ्यांक खबर आसा. तो म्हाजो विशय न्ही, तो सरपंचाचो विशय. बरोबर न्ही. पण हे असले जे हें जर आसा जर जाय जाल्यार आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगासर येवपाक जाय आमकां हें दिवपाक जाय बाबा आमी तुमचे बरोबर आसा. सो हांव तितकेंच म्हणटा. हेजेर तांकां विचार समजून नमस्कार गोंयकारांनो आनी तुमकांय देव बरें करूं तुमी येयले म्हणून. आयज आमी आमचे ट्रेडिशनल वेशभूषा घातलेली आसा आनी स्पेशली हांव बिरसा मुंडाचे भगवान बिरसा मुंडा आसा तेजी वेशभूषा केल्ली आसा. आतां आमचो बिरसा मुंडा जो आमचो तेजी एकूच प्रेरणा आहा जल जमीन आनी जंगल हें वाचोवपाक जाय. जर आमचे जंगल वाचतले, जमीन वाचतली, जल वाचतले जाल्यार आमी आदिवासी आहा ते वाचतले. जाल्यार आमी वाचपाक ना. तो तेणी ब्रिटिशा विरुद्ध तोचोच लढो दिल्लो. तोय 25 वर्सांचो भुरगो आसलो आनी आपले ट्रायबल जे कम्युनिटी आहा तिंका एकठांय करून तो ब्रिटिशा विरुद्ध लडटालो. कित्याक तेवूय जंगलाचेर हडप करपाक येयल्ले. तशेंच आमी आमच्या गांवचे चिंबला, शिरेन, गवलेबाड गांवांत जितले ट्रायबल आहा तितल्यांनी एकठांय जावन आयज आमी जो युनिटी मॉल जाता ते जंगल आमी वाचोवपाक जाय. आयज जर आमी वाचय ना जाल्यार आमी सोंपतले. आयज आमी आमचो गांव जर वाचोवपाक भायर सरोंक ना जाल्यार हे गव्हर्मेंट आहा BJP ते आमकां सोमते सोंपोवन उडयतले.
आनी हांव आमच्या गांवच्या लोकांक मागता आमची जेन्ना 4 तारीख व्हडली मिटींग जातली तेन्ना तुमी हजर रावचे, कित्याक हो इश्यू आमचोच न्हय, ह्या लोकांचोच न्हय, हो फूल गांवचो इश्यू. आयज इतले लोक जमा जाल्ले आहा आमच्या जेन्ना आमी उलो केलो. आतां आमकां खबर आहा थोड्यांक धालो चालू आहा, थोड्यांचे आनी कितें कामां आसा, पूण तुमी ही कामां मातशी धालो सोड, बाकीची कामां आसा. खूब भुरग्यांक पयलीं आयज गरोवपाक गेला ते आयज तुमी हांगा आसपाक जाल्ले. आयज तुमचो गांव हो, आयज तुमी वाचोवपाक जाय हो गांव. हो आमचोच न्हय, हो आमचे भुरगे येता तिंचोच न्हय हो गांव, तुमचोय गांव, तुमच्या भुरग्यांचोय गांव. तुमी आयज वाचोवपाक जाय. आनी हे सरकाराक स्पेशली सांगता, आमच्या ahल्या आदिवासींक हत्याराची गरज ना. आमी ahल्यांक म्हणून हत्यार करपी जे आमचे बोळयो आसा, नाणे आसा, तिंका हत्यार करपी. आनी आमी लॉ ऑर्डर मानता म्हणून आमी आयज ओगी आसा. आनी आमी कोर्टाचे ऑर्डरीक आमी आयज कोर्टाची ऑर्डर 8 तारखे पर्यंत आमी तशें रावल्ले आसा. नाल्यार आमी पासून हत्यार उगोवपाक कमी ना आदिवासी. सो हांव सरकाराक इतलेंच सांगता, आमची जमीन आसा ती सोड आनी आमकां हो प्रोजेक्ट नाका, कित्याक आमची तितलीच जमीन उरलेली आसा. आनी आमकां युनिटी मॉलाक अपोज ना. जी तुमी जमीन ती हे केला पळय, एक्वायर केला, ती जमीन ती सारकी ना, कित्याक तितलेच जंगल आमचे उरलेले आसा आनी ते सायडीक तळे आसा. सरकारा कडेन इतल्यान मागता की आमकां युनिटी मॉल नाका आनी थंयचो जाता तितले बेगीन स्क्रॅप करून दुसरे कडेन व्हरचो. देव बरें करूं. नमस्कार, माझे नाव महेश, हांव हांगासरलो ट्रायबल. आनी जो सगळ्यांचो डिमांड आहा हो युनिटी मॉल आनी प्रशासन आमकां हांगा नाका म्हणजे नाका, फूल स्टॉप. आनी खंय व्हरचो तो. बिरसा मुंडाचे आमी सगळे अनुयायी. आनी बिरसा मुंडान जसो नारो दिला जल, जंगल आनी जमीन हे आमी राखून दवरपाचो हांगा प्रयत्न करता. आनी आमी हे जे उदक आहा हे भावी पिढी खातीर राखून दवरूंक हेका लागून आमी लढो दिता. आनी हे उदक हे जे तोंय आहा हे भावी पिढीक आमकां जाय. तुमी पळयला फ्रॉम लिबरेशन आमचो पयलो चीफ मिनिस्टर भाऊसाहेब बांदोडकर नंतर हुंयचोच एक पॉलिटिशियन येवंक ना जेणी साबार गोंयकाराचें बरें चिंतलां. कोणेंच चिंतूंक ना. आतां पर्यंत जितले पॉलिटिशियन येता ते फक्त आपले तिजोरीच भरूंक लागून येता. तिचो एक व्हडलो अजेंडा आसता की आपलें कशें भांडवल वाडपाचें हेच तेंचो हेतू आसता. आनी त्या कारणान गोंयान हुंयचेच वाठारांचें ना, हुंयच्या ट्रायबलांचें बरें जायना. हे फक्त आपलें भांडवल वाडोवंक जाय म्हणून हे सगळे दोंगर सगळे काबार करून सगळी नाशाडी करून फुडें चल्ला. कोण आमच्या ट्रायबलांचें कोणूच कितें बरें चिंतिना. आनी हे परत एकदां सांगता, हो प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणजे नाका, फूल स्टॉप. सगळ्यांक तुमकां येवकार. जे आमी 25 तारीख सांगलेले की आमचे जे महायुद्ध आसा हे बीजेपी सरकार, हे कौरव रुपी बीजेपी सरकार आनी तेंची कौरव रुपी सगळी पंचायत, BDO, DOP, सगळे GTDC आनी सगळी यंत्रणा गव्हर्मेंटाची त्यांच्या अगेन्स्ट आमी चिंबलकार पांडव म्हणून फायट करतले. देवी चिंबलकानीक वंदन करून, देव वायगीणकराक वंदन करून, आमची तयार लेख तिका मान दिवन आनी आमचो भगवान बिरसा मुंडा आसा तेजो आशिर्वाद घेवन आमी आयज जे हंगर स्ट्रायक चालू केल्लो आसा, ह्या हंगर स्ट्रायकाची थोडी आमी मॉडलिटीज तुमकां सांगता. आयच्यान हो हंगर स्ट्रायक चालू जातलो आनी 3 तारखेन पर्यंत स्ट्रेच जातलो. कित्याक 4 तारीख ह्याच जाग्याचेर आमची रॅली व्हडली मिटींग आसा. आतां आयज आमी सकाळी 10 ते 5 पर्यंत 3 तारीख पर्यंत बसतले आनी फाल्यांच्यान आमचे बाय चेन हंगर स्ट्रायक जातले. थोडे फाल्यां बसतले, थोडे परवा बसतले. असो चेन हंगर स्ट्रायक आमी करतले. आनी हंगर स्ट्रायक म्हणल्यार कांयच आमी अन्न ग्रहण करची ना. सकाळी 10 ते सकाळी सांजचे 5 पर्यंत आमी कांयच खावची ना. सो अशी आमची मॉडलिटीज आहा. हो हंगर स्ट्रायक एकूच एक लोकशाहीन आमकां हक दिल्लो आसा, डेमोक्रेसीन आमकां रायट दिल्लो आसा की एक गांधीगिरी टायपान जेन्ना सरकार आनी सरकाराची डिपार्टमेंटां लोकांचे कांयच आयकना तेन्ना आमकां असले स्टेप्स घेवचे पडटा. आनी हे महायुद्ध आयच्यान चालू जाल्लें आसा.
जशें की आमच्या सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की पंचायतींनी आमी ते दीस वचपाक ट्राय केल्ली 2-3दा आमी थंय वचोन पळयलें मात आमकां कोणूच मेळोंक ना. ते कित्याक येवंक ना ते कित्याक नासले ते तुमी तांकांच विचारपाचें. तांकां धारेर कशें धरूंक जाता ते आमी धरतलेच. मात हे एकूच डिमांड आमचो आहा की हो युनिटी मॉल आनी बाकीचे प्रोजेक्ट्स प्रशासन स्तंभ जावं ते आमकां हांगसर चिंबलान नाका. एकूच डिमांड. ते कित्याक नाका तेंचे कितें रिजन्स आसा टेक्निकल ग्रावंड्स कितें आसा ते आमी वारंवार तुमकां सांगलेले आसा आनी ते जग जाहीर आसा कित्याक नाका ते. सो तेका लागून आमचो एकूच डिमांड आसा आनी हो डिमांड आमी प्रखर पद्दतीन आयज ह्या हंगर स्ट्रायकान करतले आसा. आनी एका जबाबदार हे युनिटी मॉल आमकां जे थोपला एका जबाबदार जशें की सांगला हो बीजेपी गव्हर्मेंट आसा आनी बीजेपीचे आमदार आनी बीजेपीचे मिनिस्टर्स आसा आनी ही बीजेपीची पंचायत आसा. एके वाटेन हे युद्ध आमचें चलता एके वाटेन आसा हो युनिटी मॉल आनी एके वाटेन तुमी पळयता युनिटी ऑफ विलेजर्स. ते म्हणटा तेंचें नांव दिलां ताका एकता मॉल म्हणून. ही आमची युनिटी विलेजरांची एकता. आयज ह्या सरकारान सगळ्या लोकांक हांगा भुकेक लायला. हांगा भुकेक रावो सांगला. हांगा स्ट्रायकार बसचे पडला आमकां. हे एक्चुली हो रोड हो सर्वीस रोडाचो आनीक सर्वीस रोडाचो हो सायड रोड ते रस्त्यार आमकां बसचें पडला. फक्त एकूच कारण की हो सरकार आमच्या आनी सरकारी डिपार्टमेंटां आयकना. आनी जशें की सांगलें की परत हे आमकां करचेच पडटलें. हो एग्रेसीव रूप आतां हे जे आमचे युद्ध आसा ते खूब एग्रेसीव वयतले. सांगपाचें म्हटल्यार एका जबाबदार आसा आमचो आमदार जेका रुदोल्फ फेर्नांडीस आनी उर्फ रुद्रप्पा म्हणटा ताका आमी ताका नांवूय धरलेलें आमी रुद्रप्पा म्हणून. तेजी आयज अशी हालत जाल्ली आसा. आमी पळयलें झेडपी इलेक्शनाक तो लुपोन भोंवतालो. तो शिरेन सारको भोंवंक ना. तो गवडे भोटान सारको भोंवंक ना. गांवांत किल्लांत तो सारको भोंवंक ना. सारजी सोड तो इंद्रानगरान तो लुपोन भोंवला. ही तेजी हालत जाल्ली आसा. आनी फुडें जे केन्ना तो गांवांत दिसतलो आमचो चिवलो तो लुपोनूच हे पळय मरे हे मेजॉरिटी आंदोलन खंयच्या विलेजरान सांगला की युनिटी मॉल जाय म्हणून. सांग हे रुद्रप्पाक आमी विचारूंक सोदता खंयच्या विलेजरान सांगला युनिटी मॉल जाय म्हणून. आयज मेजॉरिटी सांगता युनिटी मॉल नाका म्हणून. तर तुवें आसपाक जाय आसलो. तुजें ते झेडपी आहा तुजी ती पंचायत आहा तुजें सगळें मंडळ आहा ते हांगा आसपाक जाय आसलें. आयज तुजी लायकी तशी आहा आनी जशें की भाऊन सांगलात हेजे फुडें तुजी लायकी तीच जातली. जेन्ना तूं लोकांक चिंबोलकारांक यूज केला इतलीं वर्सां तुमी आमकां यूज केला फक्त तुमच्या वोट बँका खातीर तुमच्या सहलियती खातीर. तुमकां जाय तेन्ना तुमी यूज केले. बट आतां आमी ठरयला ही चळवळ जी आसा ह्या युनिटी मॉलान जे इनवॉल्व आसा तो टुरिजम मिनिस्टर जावं मागीर रुदोल्फ फेर्नांडीस जावं मागीर पंचायत जावं मागीर GTDC जावं मागीर आमचो प्रमोद सावंत जावं आनी आयज मुद्दम हे चडशे लोक आमचे आहा ते ट्रायबल लोक आनी बाकीचे आमचे चिमलाजकार चिमोलचे लोक आसा ते आमचे वांगडा आसा. गोंयकार म्हणटा वांगडा आसा. आनी CM सदांच म्हणटा की तेजो खंय DNA खंय तेजो DNA खंय ट्रायबल DNA आनी तेजे खंय सामाजीक आनी भावनीक नाते आमचे आहा. रक्ताचे नाते ना खंय. आयज तेजे जर रक्ताचे नाते असले जाल्यार CM हांगा आसतलो आहलो आनी मुद्दाम हो स्पोर्ट आमी हांगा केला की ताका दिसोंक जाय. हे प्रमोद सावंताक दिसोंक जाय. हे फुडले 8 दीस तो हांगासून येतलो आनी वयतलो ताका दिसोंक जाय. तर तेजे लॉजीन तेजे दोळे सकयल पळोवपाक जाय की हे ट्रायबल रक्ताचे ट्रायबल हांगा बसला आनी आपूण कसो तांकां म्हणटा की सामाजीक आनी भावनीक नाते आसा म्हणून. सो हे सांगपाचें एकूच की हे सगळे जे आहा आमी आयज आमचे बायगिणकाराचे सिमेचेर तेंच्यांनी हात घातलेलो आसा. आमी सगळे आयज बायगिणकाराचे अवतार. आमी आयज चिमोलकानीचे पूत. एके वाटेन आसा हे BJP सरकार. एके वाटेन आसा हो GTDC. एके वाटेन आहा हो पंचायत. एके वाटेन आहा BDO आनी एके वाटेन आसा आमी हे आमचे बायगिणकाराचे अवतार. आमी बिरसा मुंडाचे अवतार. सो आमचे हे आंदोलन आसा ते प्रखर जातले. वो इमिजिएटली वो युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक जाय. देव बरें करूं. आनी कोण उलयता? गव्हर्मेंट म्हणटा की तेंचे कडेन सगळे NSCs आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्टान म्हणटा ते तेंच्यांनी स्टे हाडूंक नाशिल्ली म्हणून. ना तशें ना ते ती हांवें जे कालूय एक्सप्लेन केलें. एक तुमकां व्हिडिओ हांवें शेअर केल्लो
जे केदार नायक जो टुरिझम डायरेक्टर आसा त्यांनी स्टेटमेंट कितें केला की सगळे एनओसीज आसा आनी इन्क्लुडींग पंचायत एनओसी. हांव सांगूंक सोदता हे काम जे चालू जाल्लें ते सप्टेंबरान काम चालू जाल्लें आनी जे एनओसी मेवला एका GTDC जी एनओसी म्हणून ती 6 डिसेंबराक मेवला. सो फर्स्ट क्वेश्चन केदार नायकाक म्हाजो आहा की सप्टेंबर टू डिसेंबर पर्यंत 6 डिसेंबर पर्यंत तुम्ही ओके कित्याक आसले, तुम्ही कित्याक स्टॉप करूंक ना काम ते. आनी जी एनओसी दिला पळय पंचायतीन ती इल्लिगल आनी वॉयड आसा. वॉयड कशी आसा, जेन्ना 6 तारीख तुमच्यांनी एनओसी दिला 7 तारखेक डिस्ट्रिक्ट कोर्टान जी BDOची ऑर्डर आसा आनी DOPची ऑर्डर आसा पळय तेगेर स्टे हाडलेले आसा. म्हणजे पंचायतीन जी लायसन दिला, पंचायतीन जे कन्स्ट्रक्शन लायसन दिला ती फोर्टनायट बॉडी मिटींग घेवंक ना ती आनी ग्रामसभा घेवंक ना ती 47B अंडर सेक्शनाच्या अंडर घेतला. 47B सेक्शन कितें म्हणटा, कोर्ट जर म्हाका सांगता एनओसी दी म्हणून आपूण दितलो. आतां कोर्टान सांगले, कोणी सांगले, BDOन सांगले, DOPन सांगले. केन्ना सांगले, 5 तारीख सांगले की आमकां लायसन GTDC लायसन दी म्हणून. मात 6 तारीख नेक्स्ट डे 6 तारीख त्याच्या वयलो कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्टान कितें सांगलें, ज्यो BDOची ऑर्डर आसा आनी DOPची ऑर्डर तुमी ती ऑपरेट करूंक शकना. म्हणजे विलेजरांक आमचे जे विलेजर्स आहा ते कोर्टान गेल्ले तांकां इंटरीम रिलीफ मेवले आनी तेगेर स्टे मेवली. एक्झिक्युशन आनी ऑपरेशन ते दोनूय ऑर्डरांचे करूंक मेळना. ओके, तरी पूण 6 तारखेकूच पंचायतीन ती एनओसी दिला. सो आमी म्हणटा की कायद्यानसून ती रॉंग आसा आनी वॉयड आसा. पूण GTDC म्हणटा की कोर्टान म्हणटा तो कन्स्ट्रक्शन लायसन म्हणून रिकॉर्ड घेतला पूण स्टे ऑर्डर दिवंक ना म्हणटा तो कोर्टान, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान. ना कन्स्ट्रक्शन लायसन स्टे ऑर्डर आहा पळय जी 6 तारखेची ऑर्डर आहा पळय तेगे स्पेसिफीक बरयला की जी इंटरिम रिलीफ इज ग्रांटेड टू द एप्लिकंट आमचो गोविंद बाब आसा एप्लिकंट तांकां मेळयलें की जी ऑर्डर आहा BDOची आनी DOPची तेगेर स्टे आनी ऑपरेशना तेगे त्या दोन्ही ऑर्डरचे बेजीच्यारूच कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला आनी आयज जे काम चालू चल्लां पळय ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळ्ळा म्हणून चालू केला. सो आमी कितें म्हणटा कन्स्ट्रक्शन लायसनाचेरूच स्टे आसा. जर तुजें कन्स्ट्रक्शन लायसनूच रॉंग आसा जाल्यार तूं काम करूंक शकना. आनी ती आतां 17 तारीख पर्यंत आसली. 17 पासून ते आतां फुडें तेगे डिस्कशन चालू आसा आनी 8 तारीख ती पोस्टपोन केला. डिपार्टमेंट खंय तरी मिसगायड करतालो. डिपार्टमेंट मिसगायड म्हणून आमी काल प्रेस कॉन्फरन्स गेले आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ते क्लियर केल्ले आसा आनी तेगे आमी व्हिडिओ काडलेलो आसा, आमचे दाखयला आसा की त्याच तारखेक तुमी ऑर्डर कोर्ट डिस्ट्रिक्ट पास करता स्टे ऑर्डर त्याच तारखेक पंचायत एनओसी दिता. ती एनओसी रॉंग आसा. आतां हितून पंचायतीचो रोल कितें आसा तो आमकां क्लियर करपाक जाय की इतले दीस पंचायतीक ग्रामसभा घेवंक मेळोंक नासली बिकॉज ऑफ कोड कंडक्ट. फोर्टनायट मिटींग घेवपाक मेळोंक नासली. सो आतां ती ऑर्डर जी आहा डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची ती आतां पंचायतीच्या मिटिंगेन वयतली. सो ते कितें करतले कितें ना करतले ते आमकां खबर ना. आमकां जाय की हे विलेजर्सांक हो प्रोजेक्ट नाका, कोर्टान आसूं कितें ते नाका, आमकां विलेजरांक हो प्रोजेक्ट नाका म्हणजे नाका तो स्क्रॅप करचो. आमदारा कडेन तुमी उलोवप बीन केल्लें? आमदारांक कितें उलोवपाचें, आमदारांक कितें उलोवप इतलें आतां कळना ताका गाराणें घातलें मरे देवाक भिना मरे. हो देवाक भितलो कसो हो फोटींग आमदार जे महालक्ष्मीचो फोटींग तरी सोपूत घेतलो, आमचे बांबय खुर्साचो तरी फोटींग सोपूत घेतलो आनी हो आमचो देवाक भितलो, आमच्या विलेजरांक भितलो म्हणून हो लुपोन भोंवतालो. वो असो दीस येतलो ताका नेक्स्ट टायम तेजे खाड आहा पळय ते खाड काडून ताका भोंवचें पडटलें. म्हणजे आपूण रुद्रप्पा न्हू म्हणून दाखोवपाक ताका भोंवचें पडटलें. अशे दीस हे रुद्रप्पाचे चिमलान येयल्ले आसा. आमी जेन्ना ताका विचारलो तो सदांच म्हणटा की तो ना तोच म्हणटा की मेजॉरिटी क्लियर केला केन्ना आमकां दिश्टी पडना तो मेजॉरिटी म्हणटा नाका म्हणून. सो तेणी हांगा आसपाक जाय सिंपल. जर तो म्हणटा मेजॉरिटी लोक तेणी दाखोवपाचे खंयचे मेजॉरिटी. आजून पर्यंत आमी एका विलेजराचे व्हिडिओ पळोवंक ना नाजाल्यार एका विलेजराचे एक बायट पळोवंक ना की ते म्हणटा आमकां युनिटी मॉल जाय. इवन पंचायतीन सुद्दां पयलीं जे रेजोल्युशन पास केल्ले रिजेक्ट केल्ली फायल. सो आनी कितें जाय. अरे ग्रामसभा इज कॉन्स्टिट्यूट एंटायर विलेज 12,000 लोकांची ग्रामसभा 3 फाटी रेजोल्युशन पास केलं ते मेजॉरिटी न्हू जालें न्हू आनी कितें जाय. तुम्ही पंचायत विचारून ना पयलीं तुमी रिजेक्ट केल्ले प्रोजेक्टाक आनी आतां परत तो मेळत ना जर आमकां तो आपा लिंबा खेळटा कितें खेळटा आमकां खबर ना. तो मेळत ना आमकां आनी ताकाच लागून आमी जी आतां फोर्टनायट मिटींग आसली आनी ग्रामसभा आसतली तेन्ना हो इशू परत घेतले. पळय शासक आतां कोर्टाच्या हेच्या बाबतीत जे पळय तुम्ही विचारले 6 तारखेच्या नंतर 17 तारीख हियरिंग आशिल्लें कोर्टाचे डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचे. ओके, सो GTDCच्या बाजून सांगलें गेलें
की 6 तारखेर आमकां ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन लायसन मेळ्ळें. तेन्ना ही जी स्टे आसा ती वेकेट करची म्हणून. त्या बरोबर आमच्या एडवोकेटान कितें म्हटलें, आमच्या एडवोकेटान कोर्टाक सांगलें वी आर द पेटिशनर, आमी हांगासर तुमचे कडेन स्टे मागपाक येयल्ले. तेन्ना आतां ते सांगता म्हणून तुमी कितें ही स्टे वेकेट करतले, वेकेट करूंक शकना. कारण कितें आसा, जे आमी मुद्दे मांडलेले आसा थ्रू पेटिशन तेजेर अजून आर्ग्युमेंटूच जावंक ना, अथवा तेंचो ओपोजिशन जे आसा GTDCचो तेजेर रिप्लायूच येवंक ना. मग म्हणटकच आयज 17 तारखेर तुमी ती जी स्टे दिल्ली आसा ती तुमी वेकेट कशें करूंक शकता. सो तेका लागून कोर्टान तें मान्य करून घेतलें की तो तशी स्टे आसा ती कितें करूंक शकना, काडूंक शकना. ओके, म्हणून तांच्यांनी कितें म्हटलें की ही जी स्टे आसा नेक्स्ट इयरींग म्हणजे काल आमी जे म्हटलां पळय काय 8 तारखे पर्यंत ती एक्सटेंड केली आसा. 8 जानेवारी म्हणटा तुमी सांगता पळय, हय तेजे हे जे 17 तारखेर दिला पळय हय तीच कंडिशन आसा एप्लायड सेम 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 काय फक्त हियरिंगूच फुडें घेवन गेला. कंडिशन सेम आसा. कंडिशन स्टेटस को कितें आसा तो फुडें. स्टे इज एक्सटेंडेड, कळ्ळें न्हू. ओके, मागीर तशें जर कंडिशन जर घालपाचें आसलें तर म्हणजे इट इज एज इफ इट इज वेकेटेड, स्टे इज वेकेटेड असो तो अर्थ जाता न्हू. सो कोणीय तुमकां लिगल जो कोणी आसा न्हू तो कोणीय सांगूंक शकतो. स्टे जे कंटिन्यू आहा ती 8 जानेवारी पर्यंत कंटिन्यू. आमचें म्हणणें कशें आसा, जो पर्यंत तुमी आर्ग्युमेंट आयकून घेना, आमची बाजू आयकून घेना, यू कांट वेकेट. बिकॉज देर आर सो मेनी एलिगेशन्स ऑन व्हिडिओ DOP हांचेर एलिगेशन आसा, तेंच्यांनी कशे प्रकारे हें केल्लें आसा तें हायजेक केल्लें आसा तें सगळें इलेक्शन न्ही. अरे बाबा, जेन्ना पंचायत जेन्ना रिजेक्शन करता काय न्हू तेंकां तेंचें लायसन कंस्ट्रक्शन लायसन आमी तुमकां दिना म्हणून कंडिशन जे हें आसा न्हू तेंचे डॉक्युमेंट तेतून नाशिल्ले. आनी म्हणून अशें म्हणटा हांव की तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार व्हिडिओ ही हेची एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी न्हू, ज्युरिडिक्शन न्हू तेंचें अपील फायल करपाक. ओके, DOP आशिल्लें थंयसर तेंच्यांनी 15 दीस कित्याक खातीर काडले की जेंचे कडेन ते पळय ते डॉक्युमेंट नासले न्ही ते तेन्ना तेंच्यांनी 15 दिसां भितर ते सगळे जमयले, कळ्ळें न्हू. आनी मागीर आसा ते बरोबर 6 तारीख आसा ते तेंच्यांनी केलें, मॅनेज केलें आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हें मागलें. एक दुसरी गोश्ट, आयज आमी हांगासर उपोशणाक बसलेले आसा आनी जास्त करून हांव आमच्या चिंबल ग्रामस्थांक सांगूंक सोदतां, धरून इंदिरानगर, धरून धारवाडकार हांगासर जी कॉलनी आसा तांकां धरून, कारण हांगासर खुबशे मायग्रंट रावता. तुमी हांगासर आमचे चिंबलकार जाल्ले आसा, जे कितें तुमकां दाखले जाय, सगळे कितें कितें NOC जाय आनी कितें जाय त्यो सगळ्यो तुमी पंचायती कडसून घेता. तो तुमी आतां चिंबलकार जाल्ले आसा. आनी हो जो लढो जो आसा फुडें, हेज्यान फुडें तुमच्यो ज्यो सगळ्यो फॅमिली ज्यो आसा तांचो उत्कर्श तेजें बरें हांगासर ह्याच गांवांत जावपाचें आसा. आनी जर तर हो तुमचो गांव जर साल्वार जर जालो जाल्यार तुमच्या भुरग्यांचें बरें जातलें, सगळें जातलें. तेन्ना अशें हांगासर आमकां ज्या तरेन वास येता, हालींच आतां ZPचो रिजल्ट जालो, त्याच बरोबर फुडें आतां 27 इलेक्शन आसतलें. तुमकां खूब कितें दिलां, आश्वास जातले आनी कितें करतले, म्हजें घर तुमकां दितलें आमी काडून. पूण चिंबलान जास्त करून म्हाज्या इंदिरानगरच्या भावांक सांगता, तुमचे जे थंयचे जे मेंबर जे आसा, पंचायत मेंबर अथवा तुमचा आमदार आसा बाब रुदॉल्फ फेर्नांडीस, यांच्या आश्वासनांक आनी तो कितें उलयता तेका तुमी बळी पडूं नाका. म्हाका इतकें सांगपाचें आसा तुमकां, ह्या चिंबलान जर तुमकां लोकांक जर रावपाचें आसा जाल्यार आमी चिंबलकार जशें आमच्या गांवचें बरें चिंतता, एक मतान हांगासर जमता,
त्याचप्रमाणे इंदिरानगरचे आमचे लोक, त्याचबरोबर धारवाडकर ही जी कॉलनी आसा हांगासरले आनी खंय कोण जे मायग्रंट येवन हांगासर स्थायीक जाल्ले आसा तेंच्यांनी विचार करून जो कितें तुमचो ब्रेन वॉश करतलो आमचो आमदार अथवा आमचो सरपंच अथवा तुमचे मेंबर तांकां बळी पडू नाका. आनी जर तर तुमी जर तांकां जर बळी जर पडले जर जायत आनी अशें दिसलें आमकां की तुमी आमकां चिमलकारांक हो गांव सांबाळपाक सपोर्ट करिना म्हणून, जाल्यार इतकेंच आसा, हांगासरले चिमलची जी शांती जी आसा, पीस जे आसा ते नश्ट जातलें. हे बाब रुदोल्फ फर्नांडीस सरपंच संघाचे मेंबर जे आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हण अथवा हांगासरले आमचे गोंयचे गव्हर्मेंट आसा तांकां हांव सांगूंक सोदतां, हांवें कालूच स्टेटमेंट केल्लो आसा. हे जे आसा हांगासर इंदिरानगर अथवा मायग्रेटेड सगळे आसा, या आमी चिमलचे शेतकार आमी सगळे ओगी आसा म्हणून तुमची ती घरां आसा थंय. आनी जर तर या आमी चिमलकार एकदां उठले जर जायत, ह्या सरकारान तुमकां म्हाजें घर आनी हें तें दिवपाचें जें प्रलोभन दिल्लें आसा तेचो तुमकां कांयच फायदो जावपाक ना एकदां चिमलकार उठले जाल्यार. म्हणून म्हजी तुमकां हात जोडून विनंती आसा की 4 तारखेर जे हांगासर आमचें शक्ती प्रदर्शन जातलें वो आमकां प्रकल्प नाका म्हणून स्क्रॅप करचो म्हणून, तेन्ना प्रत्येक इंदिरानगराचो वासी त्याच बरोबर बाकीचे जे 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 कोण मायग्रंट आसा तेंच्यांनी आमकां साथ दिवची अशी तुमी अशी धमकी अशी समजू नाका. कारण हांव जें कितें उलयलां तें सत्य आसा. हांव सदांच म्हणटा, अन्याय करणाऱ्या पेक्षा अन्याय सहन करता न्हू तो जास्त गुन्यांवकार आसा. आयज आमी हांगासर जे कोण बसलेले आसा, आमच्या गांवचे जे आमच्या जाणट्याचे आमी वंशज आसा, गेली 45 वर्सां आमी हो अन्याय सहन केलो. आनी जेन्ना आमचो हो उद्रेक जातलो आनी हो उद्रेक जो आसा बाब प्रमोद सावंतान आनी भाजपा सरकारान लक्षांत दवरचो. जर तर हो प्रकल्प जर तर तुमी हांगासून जर हे करिना, स्क्रॅप जर करिना, चिमलान कितें जातलें त्याचे परिणाम तुमी पळयतले. आमच्या इंदिरानगरचे जे ह्या आसा लोक तांकां गटारांत रावचें पडटलें. हें हांव सत्य उलयतां, सत्य, हे धमकी न्ही. कारण जें कितें नुकसान जाल्लें आसा तें आमचें जाल्लें आसा. शेतां कोणाची इबाडलेली आसा, पाड कोणाचे पडलेले आसा, आमचे पडलेले आसा. सो समजने वाले को इशारा काफी है. इतकेंच म्हजें म्हणणें, इतकेंच म्हजें म्हणणें. हांगासर आमी कसलेच तरेची तुमकां धमकी दिना, पूण एकूच मागता, ह्या पॉलिटिशनांक तुमी बळी पडू नाका. गांवां बरोबर रावपाक आनी गांवचो विकास जो आसा आमी करुया. हे उदक हे तळें जर साल्वार जर जालें, फाल्यां जेन्ना उदकाचो दुश्काळ पडटलो हेचें उदक पयलें जें आसा तें आमकां चिमलकाराक मेळटलें. तुमी हांगासर स्थायीक आसा तांकां मेळटलें. देव बरें करूं. बायलांक घे, बायलांक घे. चल चल हालो चलना हांगासर. हय चल चल उलय. लास्ट टायम जेन्ना IT पार्का खातीर हांगा आमी मिटींग घेतिल्ली तेन्ना रोदोल्फ फर्नांडीस आपले सगळे झाडां पेडां सगळे घेवन आयिल्लो आनी थंय ह्या सेम जाग्यार रोदोल्फ झाडां लायतालो. 2 म्हयने ती शिपून म्हणून घेतली. अरे बाबा रोदोल्फ बाब, तुका विचारता हांव, आतां BJP सांगता मरे, आतां तूं BJP वालो जाले न्ही, आतां तूं काँग्रेस वालो ना. कितें तुमी सांगतात कितें एक झाड म्हाका नाम लगाव म्हणून, आनी तूं वता वता थंय आपल्या आवयचें मामीन अशें केलें, मामीन तशें केलें, ती मामी नांवान झाडां
लायिल्ली आतां उडयता दिश्टी पडना तुका हां दिश्टी पडना मातशें तुका पडलें ना तूं BJP वालो जालो जायत आमी जाली ना तूं विसरलो आसतलो की लास्ट टायम ह्या लोकांच्या दारांनी आपूण कितें म्हणून मतां मागपा आयिल्लो 2 फावटी आमी तुका धांवडायिल्लो 3रे फावटी तुका आमी निवडून दिल्लो आतां परत तूं खंयच्या तोंडान आमच्या दारान येतलो आतां झेडपी पळय कोण राविल्ले त्या कॅन्डिडेटाक घेवन काय तूं आयलोच ना कितें तुवें ती म्हाजें घर पळय म्हणटा तांच्या कुस्तार तूं आतां निवडून आयला आनी आमी कितें काडला आदिवासी नीज गोंयकारां आमची मतां नाका मरे तुका तुका त्याच मताचेर येतलो तूं आं दुसरे आमचे झेडपी पळय ते कोण गौरी म्हणटा कामत आयला पळय बायल निवडून आयला म्हणून म्हाका उमेद गौरी निवडून आयला म्हणून म्हाका उमेद कारण ते बायल मनीस म्हणून पूण बाय तूं त्या दिसा जेन्ना निवडून भायर सरून आयले आनी तूं जे पळय उलयलें की कोणी तुका विचारलें युनिटी मॉला बद्दल तुजें कितें मत तुवें सरळ सांगलें तो आपलो विशय न्ही तो सरपंचाचो विशय म्हणून तो जर सरपंचाचो विशय जाल्यार तूं कितें काडलें तुका लागून तोच मारतालो मुगो BJPक वोट घाला गौरीबाये निवडून काडा म्हणून हां जाल्यार तूं आतां सांग तुजो तो सरपंचाचो विशय जाल्यार तो सरपंच खंय आसा खंय घेतला तो आमचो गांव विकलो मुगो ताणें काय तुजी पदरां भितर लिपोवन दवरला गो तुवें ताका हां आमी हांगा मरपाचें गांवा लागून पयलींचो सरपंच बरो न्ही म्हणून तुका निवडून हाडलो आतां दिसता पयलींचो सरपंच 10 वाट्यान परवडलो न्ही तूं कितें तुका आमच्या गांवाची माया आसचीच ना रे कारण तूं आमचो चिमलकार न्ही तूं कुडकाकार तूं कुडकाचो तूं हांगा कितें पावू तापल्लो कडेन आसा तूं पोळी भाजपा आयिल्लो कितले पळय तूं फुडल्या फावटी येतलो हाजो आनी तूं विचार करनाका आतां कितें आसा पळय तें वीक आनी खा आनी मागीर आमकांय वीक गांवच्या लोकांकय वीक थँक्यू सगळ्यांक नमस्कार म्हजें नांव रेखना कुंकलकर हांव जाल्लें हांगाच आनी लगीनूय हांगाच जालां जेन्ना हांव जाल्लें तेन्नासून हांव पळयता हे तळे कितले व्हडले आसले आनी हे तळ्याचें उदक आमी लोक कशें यूज करताले ते आनी आजून मेरेन ते तळ्याचें उदकान लोक भाजी रोवन काडटा आनी विकता आनी आपलें पोट भरता जावं हे मातूय हे गव्हर्मेंटाक कळना हे सामकेंच आमच्या ST लोकांच्या फाटल्यान कित्याक लागला कांयच कळना आमकां आमच्या बारीक लोकांकूच हे कित्याक खावपाक सोदता कित्याक हिंकां हिंच्यांनी आपले मायग्रंट्सांक वोट बँक करून दवरला म्हणून काय हिंकां आमची गरज ना हेज्याक पयलीं हिंकां आमीच वोट मारून हाडटाले जेन्ना मायग्रंट्स नासले पळय हांगा गोंयान इतले तेन्ना हिंकां आमीच जो बारीक लोक आसा पळय हिंकां आमीच निवडून हाडटाले हे BJP आसा पळय BJP सरकार हो सामकोच आमच्या गोंयान सामको सगळ्या बारीक लोकांक खावंक उठला आनी ही जी आमची ZPची कॅन्डिडेट आसा पळय ती कोण गौरी काय कोण तिणेन एक स्टेटमेंट दिलो तिका कोणी रिपोर्टरान विचारलें खंय की तूं आतां युनिटी मॉलाच्या प्रोजेक्टाक तुमी कशें कितें करतले ती म्हणटा आपल्याचो हो विशय न्हू सरपंचाचो विशय आपल्याक एन्जॉय करपाक जाय खंय मोमेंट आगे बायले तुका एन्जॉय करपाक जाय मोमेंट जाल्यार तूं पॉलिटिक्सान कित्याक गेल्ली घरात राव आनी एन्जॉय कर आसली मगे जाय तितलो दीस कोणूच तुका एक क्वेश्चन विचारचें नासलो ना तुका कोणूच कांयच विचारचें नासलो युनिटी बद्दलाच्या भितर आनी तूं तर आतां हांगासर बसला तेन्ना तुका खबर नासलें चिंबलान कसलो विशय चलता तो आख्ख्या गोंयान आख्ख्या गोंयाच्या भायर सुद्दां हो विशय चालू आसा आनी तुका खबर ना तूं म्हणल्यार तशें जाल्यार न्हिदलेली तर सुशेगाद आनी जेन्ना वोटींग मारूंक येयला तेन्ना तूं कितें म्हणून तोंड घेवन लोकांच्या दारांनी भोंवली आपल्याक वोटींग मार म्हणून आनी सांगता आपल्याक एन्जॉय करूंक जाय म्हणून ओगी राव आसली घरान आनी हो जो सरपंच आसा पळय हो 1 नंबर फोटींग सरपंच तेणें ऑलरेडी आमचो अर्दो गांव विकून काबार केल्लो आनी आतां हे कितें इल्लोसो स्पेस उरलेलो पळय तोवूय बीन तो काबार करपाक सोदता आनी म्हणटा जेन्ना आमी लोकांक
बऱ्याचें कितें सांगोंक वयता पळय तेन्ना हो सरपंच म्हणटा आमी लोकांक मिसगायड करता म्हणून. हांव सरपंचाक विचारूंक सोदता, अरे बाबा आमी लोकांक केन्ना कितें मिसगायड केलां? तूं हांगा मिसगायड करता मरे, लोकांक फोटींग आश्वासनां दिता मरे. तूं सांगता आपूण लोकांच्या वांगडा आसा, लोकांच्या वांगडा. खंय रे आसा तूं लोकांच्या वांगडा? एक दीस सुद्दां तूं लोकांच्या वांगडा ना मरे हांगासर. आनी खंयची फोटींग आश्वासनां दिता तूं लोकांक हांगासर? देव बरें करूं. पूण आमकां हो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट नाका हांगासर. आमकां जाता तितल्या बेगीच्या बेगीन हांगा रिवोक केल्लो जाय. थँक्यू. माझे नाव संजय सावंत. जेन्ना आमच्या गांवान युनिटी मॉलाचो जेन्ना प्रोजेक्टाचो जेन्ना प्रस्ताव आयलो तो त्या दिसा पासून आयज दिसा पासून ही जी स्थळ आहा, जी जागा आहा, ही जागा साधारणतः मेर्शे पासून कदंबा रोडा पर्यंत 11 किलोमिटराचो जो रस्तो आहा, एक काळ असो आसलो की हांगा सगळे काजू आशिल्ले. हेजे प्रमाण इतले दाट आशिल्ले न्ही, त्यो काजू मोठ्या प्रमाणात ते काजू जाताल्यो. आज कालांतरान कशें जालें की कांय लोक ते IAS ऑफिसर म्हणून त्या पदाचेर येले आनी तेंच्यांनी कितें केलें की हांगासर हे नुस्तें ब्लँक पाटार म्हणजे कांय ना, हांगा दगडी म्हणून अशें तेंच्यांनी कागदां फिरयली आनी त्याच्या पासून हे सगळे जे प्रोजेक्ट आहा, हो जे फॉरेस्ट आशिल्ले ते आतां हे प्रोजेक्टान सगळे जी घरां आहा त्या हितून हे निर्माण जालें. एकंदरीत जर आतां पळयत वयता थंय हो जो 11 किलोमिटरचो प्रोजेक्ट आहा वयता थंय घराच दिश्टी पडटा. जेन्ना घर सगळी कडेन जर सिमेंटाचेच जर रस्ते येयले जावं बिल्डिंगे येयल्यो, ह्यो फुडें आमच्या संवसाराक, आमच्या भुरग्यापणाक हे आमकां शुद्ध ऑक्सिजन कशेंच आमकां दिवपाचें ना. जेन्ना शुद्ध ऑक्सिजन जर आमकां मेळटलें जाल्यार ताका फक्त ही झाडां बीन आसपाची गरज आहा. आनी हो एकूच पाठार असो आशिल्लो जंय खंय ही झाडां आशिल्लीं. आतां हेंवूय जर ना, जर चिमरकारांनी फुडें श्वास जो घेवपाचो तो खंयच्यान घेवपाचो? जशें की हे जर झाडां जर आमची फुडें उरलेलीं ना जाल्यार हें दिल्ली जातलें. आज दिल्लीची जर कोणें जर दिल्ली पासून जर बोध घेतलो जाल्यार हो सरकारान घेवंक जाय आसलो. कित्याक सरकाराक ही दूरदृश्टी आसूंक जाय आसली. पूण तांकां ती कशी आहा, दूरदृश्टी नासून तेंचें कशें आहा, तेंचें फक्त स्वार्थ आहा. कोण तरी दिल्लीचो मनीस हांगा येता, एक प्रोजेक्ट घेवन येता, तो गांवच्या लोकांक तेजो कांयच फायदो ना, काडीचो फायदो ना. फक्त बिल्डींग बांदली म्हणून कितें आहा, बिल्डींग बांदली म्हणजे प्रोजेक्ट येयलो जावं जॉब मेळ्ळें अशातलें कांय ना न्ही तातूंत. आतां धरून चला की फाटीं IIT हाडपाचो प्रोजेक्ट केल्लो. आमच्या गांवांत कितले लोक आसले की जे IIT शिकलेले आसले मनीस? कोणूच नाशिल्ले. आतां ह्या पद्दतीन तेंचो जो उद्वास आहा, आतां ह्या हितून ह्या प्रोजेक्टान कांय लोकांचो जो स्वार्थ आहा तो पूर्णपणे दिसून येता. त्यान मोठ्या प्रमाणात आमचो टुरिझम मिनिस्टर आहा रोहन खंवट्याचो, हेजो IT मिनिस्टर आसतानाय आशिल्लो आनी आतांय तेजो आसा. आनी तातूंत सर्वात दुख्खाची गोश्ट म्हणटा ती आमकां अशें वाटलें की आमी ग्रामसभेक जेन्ना ठराव घेतलेलो ह्या युनिटी मॉलाचो तेन्ना सरपंचान आनी सगळ्या मेंबरांनी ताका विरोध दर्शिल्लो. बरी गजाल घडली. अशें वाटलें की हे कालांतरान हे आमच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबे आहा म्हणून. पूण मागीर आमकां कळोन आयलें की खंय तरी खिचडी कोणाच्या पंचाच्या घरा ही ऑलरेडी ती प्लॅनपणे ती शिजलेली आसली म्हणून की बाबा तुमी जी बाजू आहा तुमी अशें दाखयात लोकांक की आमी तुमच्या वांगडा आसा. बाकीचे सगळे जे न्यायीक पद्दतीत जे आहा ती आमी तातूंत आमचो हेतू जो आहा साध्य करून घेता आनी त्याच पद्दतीत तेंच्यांनी ते साध्य करून घेतले. जेन्ना हेंच्यांनी जे लायसन्स दिलें जावं आमी हायकोर्टान गेले किंवा खंय आमी अप्रोच जाले थंय हेंच्यांनी फर्स्ट एपेलंट म्हणून पंचायतीन अपील करूंक जाय आसली. ताणें थंय आपले हात फाटी काडून घेतले. त्या वेळार आमकां कळ्ळें की हेंच्यांनी आमचो विश्वासघात केलो. विश्वासघात असो केलो की हेणे आमच्या आवयक, आमच्या चिमलकान्येच्या मातीक हेंच्यांनी आपलो सेक्रेटरी आनी सरपंच जे आहा हेणे असो आमचो फाटल्यान हात केलो की फाटल्यान आमच्या हितून व्हडलो चाकू हे केलो तोपलो धरून. आनी ह्या पद्दतीन आमची आई जी माता जी आहा ही फार दुखीत जाल्ली आहा. तेन्ना येणारो काळ जो आहा पळय हेंकां कोणाक सरपंच म्हणा, आमचो सेक्रेटरी म्हणा किंवा तुमचो रुदॉल्फ म्हणा किंवा आमचो रोहन खंवटो जो आहा हेका येणारो काळ हेंकां ती जी घडलेली ही घटना पळय आहा हेच्या पासून तांकां ती शिक्षा काळूच दितलो तांकां. पूण ह्या सगळ्या विशयाचेर जेन्ना उलयता आसतना सांगता की हो जो तेंच्यांनी युनिटी मॉल आनी कितें फुडें प्रशासन थंय कितें येवपाचें आहा
थंय हे आमकां चिमोलकारांक गांवच्या भावांक आमकां केन्नाच नाका हो आमकां जाय हांगासर फक्त झाडां आनी झाडां आनी झाडां आनी आमचें तळें देव बरें करून. आमच्या वांगडा आमची एकूच सध्या पंच मेंबर येयला चिमलाची कृपा काणकोणकर. सो ती मातशें थोडक्यान आपलें मत कितें आसा सांगता मोठ्यान. हांव पंच मेंबर वॉर्ड नंबर 10ची कृपा काणकोणकर आनी हे जे लोक बसला तेंच्या वांगडा हांव सदांच आसतलें अशेंच. आनी हे युनिटी मॉल हे आमकां नाका हांगासर जाल्लेलें, तेका लागून हांव सदांच लोकांच्याच बरोबर रावता. तुम्ही सरपंचा बीन कॉन्टॅक्ट करपाक ट्राय केल्लो? तर तेंच्यांनी केल्लें म्हणटा न्हू, तेका ते मेळोंक ना म्हणटा. तुमी केल्लो कॉन्टॅक्ट बी कितें? म्हाका सद्या हांव तेंच्या कॉन्टॅक्टान सद्या ना, कॉन्टॅक्ट म्हाकाय जावंक ना तेंचा. बाकीचे पंच मेंबरा कडेन तुमी उलयल्ले? ना. कोणा कडेन उलयल्ले? कशें आहा की सद्या तेंच्यांनी जावन समजोंक जाय आसलेलें कित्याक हें चलता आतां कमीत कमी 1-2-3 म्हयने जाले चलता हो हें, म्हणजे तेंच्यांनी समजून येवंक जाय आसलेलें. हो प्रोजेक्ट ग्रामसभेक प्रपोज करना जाल्लो? ना. ग्रामसभेक प्रपोज करना जावना? ना. ओपोज आसलेलो, ग्रामसभेक ओपोज आसलेलो आनी हितून सुद्दां आमची फोर्थनायट मिटींग जाताली तितून सुद्दां ओपोजूच आसलेलो मेंबरांचे. सरकारान मुद्दम समजून माथ्यार मारला हो प्रोजेक्ट हाडून. मारला हो मुद्दमूच मारला न्हू. म्हजें नांव पांडुरंग शिरोडकर. हो आतां प्रोजेक्ट हांगा हाडला न्हू, ही मागीर हे आतां फोंडटले हांगा, ही फोंडोन ती माती मागीर आमच्या गांवांनी वयतली आनी गांवांनी आमच्या घरांनी मागीर ते उदक रावतलें. अशें जावंक जायना न्हू. हे आतां तळें आसा आमच्या आदल्या जाणट्यांनी म्हाका दिसता खूब पयलीं चिंतून दवरलें आसतलें. ही आमची डेपोजीट जे आमचे आवय बापूय कशें आमकां भुरग्यांक डेपोजीट दवरता तशी आमकां डेपोजीट दवरलेली आसा फाल्यां फुडें कितेंय जायत म्हणून. ही सरकारान मातशी नोंद करून घेवची. तेन्ना सांगून हांव देव बरें करूं. आनी हे युनिटी मॉल आमकां नाका. आमकां नाका, आमकां नाका युनिटी मॉल, आमकां नाका, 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 आमकां नाका, आमकां नाका युनिटी मॉल, आमकां नाका. भायर मारा, भायर मारा युनिटी मॉल, भायर मारा, भायर मारा, भायर मारा युनिटी मॉल, भायर मारा, भायर मारा, भायर मारा युनिटी मॉल, भायर मारा. आमकां नाका, आमकां नाका युनिटी मॉल, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका युनिटी मॉल, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका युनिटी मॉल, आमकां नाका. आमच्या वांगडा पाळयेचे थोडे विलेजर्स येयला, तेंचोय जो 39 इशू जालो तेन्ना आमी थंयसर गेल्ले. सो तुषार गांव आमचो येयल्लो आसा. सो तुषारा कडेन मागता तेणी मातशें आमकां आमच्या सपोर्टान थोडे आपले ब्रीफ करचे. सगळ्यांक तुमकां येवकार. जशें तुमी जाणा की हांगसर आमचे चिंबल गांवचे ST भाव आमचे जेन्ना 39चो इशू जाल्लो आमच्या पायन गांवांत आनी जोनाक तिणें आमचो फूल आमचो गांव वयरचो दोंगर आसा हो काबार करपाक तेंच्यांनी एक प्रकरण चालू केल्लो. जेन्ना चिंबोलचे भाव तशेंच आमचे सभोंवतणीचे आमचे कुडकाचे आमचे जावं नावशेचे सगळे आमच्या वांगडा येयल्ले आनी आयज खंय तर तो प्रोजेक्ट जो प्रपोजल आहा तो फोल्डर आहा. जेन्ना अशें आमच्या गांवांत घडटा ना दुसऱ्या गांवांत घडटा अशें जेन्ना वांगडा जेन्ना येता खंय तरी गोवोरमेंटाक ही भिरांत पडटा. ही भिरांत आयज परती पडोंक जाय. मागता सगळे गोंयभरचे लोकां कडेन आयज जे चिंबोलकार आमचे भाव जे ST भाव जे न्यूज गोंयकार जेंच्यांनी हो कितलींच वर्सां जालीं हो गांव सांबाळून दवरलेलो, ज्या जाणट्यांनी आपली तान भूक आपले घाम घोवन हो गांव तयार केल्लो, आयज हळू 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 करून तो गांव काबार जायता. आमी पळयता जेन्ना आयज ल्हान भुरगे हांव जेन्ना ल्हान आसलेलो आमी शेत करून दोंगर करून व्हड जाला. आमचे कडेन इतलो पयसो ना जालो की आमी व्हडले व्हडले कन्क्रिटायजेशन पळयतले म्हणल्यार. पूण जेन्ना आयज हांव गोंयभर भोंवता म्हाका अशें दिसून येता की तो आयज जो गांव पळयलो आयज तो गांवूच ना. ज्यो काजी पळयल्यो आयज त्यो काजीच ना. आयज जी शेतां भाटां पळयलीं आयज ती शेतां भाटाच ना.
खरें काळजान दुकां येता. दोळ्यांनी जेन्ना हांव गोंयांत भोंवता म्हाज्या काळजान दुकां येता की हांवें गोंय पयलीं तेंच गोंय उरोवंक ना. ही आमचे भुरगे आहा तिंकां आयज खंय तरी खबर नाशिना की आमचें गोंय कशें आहलेलें तें. पूण आयज उरलां तें तरी गोंय आमकां सांबाळपाक जाय. आयज असो मुवमेंट जावपाचो गरज आहा जितूनसून सगळे गोंयकार एकठांय येतले. आमचो गव्हर्मेंट जो आसा आयज फूल कॉन्क्रिटायजेशन करीत आसा. आयज जी तोयल लेक आसा जे आयज शेतकाऱ्यांचें पोट कितलीच जाणांचे तान वागयता आनी जी बायोडायवर्सिटी आसा आमची तितून रीच दिसता पळोवपाक. पूण आयज गव्हर्मेंटाक मात सुद्दां पडलेलें ना. जेन्ना आमदार विरेश बोरकरान लँड प्रोटेक्शन बील हे कायदो एसेंब्लीन घातलो हो कित्याक घातलेलो? एकूच कारणाक लागून घातलेलो की गोंयचे जागे, गोंयचे जे अस्तित्व, गोंयचे जे जाणट्यांनी जे गांव सांबाळून दवरलेले, जे जागे सांबाळून दवरलेले ते फुडले पिडयेक एक बरे भशेन उरचे म्हूण सांबाळून दवरलेले. तो जागो कोणाक इकचो, कितलो इकचो, खंयच्या जाग्यार कितले प्रमाणे कॉन्क्रिटायजेशन हाडचें, कितले डेव्हलपमेंट जावचे, हे गोंयान कंट्रोल उरोवंक जाय काय ना, कॉन्क्रिटायजेशनचे सगळे डिस्क्रायब करून तो कायदो मांडलेलो. पूण खंयचेच आमदारान तो कायदो हे एसेंब्लीन एक्सेप्ट करून आनी तो डिस्कशनाक सुद्दां हाडूना. हेजेर कळोन येता की हो जो गव्हर्मेंट आहा हो गांव, हे गोंय, हे ST भावांक, हे बहुजन समाजाच्या भुरग्यांक आनी आमच्या बायलांक, आमच्या लोकांक, आमच्या जाणट्यांक, आमच्या तरणाट्यांक काबार करपाक उठला. हो काबार करपाक उठला खऱ्यांनी. हेका जर तर गव्हर्मेंटाक आयज पडलेले, आयज एकलो तरी रुलींग आमदार हांव ह्या लोकां फुडें येतलो आसलो, बारीक समाजाच्या लोकां फुडें येतलो आनी विचारतलो आसलो तुमचे कितें इश्यू आहा, कितें आमी डिस्कशन करुया, नाजाल्यार कितें तरी सोल्युशन हाडया म्हणून. पूण आजून तरी पळयता भाव सकाळच्यान उपाशी बसलेले कोणूच एकलो सुद्दां आमदार येयल्लो ना. जाल्यार एक ऑफिशियल सुद्दां डिपार्टमेंटाचो कोण येयल्लो ना की विचारपाक बाबा कितें आहा कितें ना तें. हेजेर कळोन येता की हो गव्हर्मेंट, हो BJP गव्हर्मेंट, जावं ते व्हडले व्हडले बिल्डर, जावं ते गव्हर्मेंट ऑफिशियल, हे गव्हर्मेंट ऑफिशियलांक आमचे लोकांचे पडोवन गेल्ले ना. आतां असो टायम येतलो जी माय भूंय, जी आवय प्रत्येक भुरग्यांच्या पोटाक ती जेन्ना गरज पडटा तेन्ना ती आमच्या वांगडा रावता. एक शेताच्या रुपान, एक दोंगराच्या रुपान, एक काजीच्या रुपान, एक पाटाच्या रुपान, एक माडाच्या रुपान जे आमी गोंयकार जे नाल्ल खाता तितून आमकां कितें ना कितें उत्पन्न करून आयज ती मायभूंय आमच्या वांगडा रावता. जेन्ना ह्या मायभूंयचेर परिणाम चालू आसा हो गोंयभर, एक दीस असो येतलो अशी म्हण आहा जेन्ना वायट कितें जें आसा घडटा तें गोंयांत वाडटा तेन्ना तें वायट पयस करपाक कोणाच्या ना कोणाच्या रुपान एक अशें प्रकरण चालू जातलें गोंयभर की जितले जाण आयज हे गोंय काबार करपाक उठला, नाजाल्यार हे ST समाजाक जे लोकांक काबार करपाक उठला, नाव ते आमचे बहुजन समाजाच्या लोकांक काबार करून उठला, नीज गोंयकारांचे काबार करून उठला, तेंचे प्रत्येक गोंयकार आमचे प्रत्येक समाजाचे जेंकां ही मायभूंय प्रेमी आसा, जेंकां हे मायभूंयची लागू आसा, जेंकां हे मायभूंयची खातीर आपलो जीव सुद्दां घेवपाक आपूण दिवपाक तयार आसा, ते उठतले. आनी गोंयभर असो आवाज जातलो की तुमचे कडेन सोंसपाक जावपाना, तुमकां खंयच्यान जावं खंयच्यान नांव हे तुमकां तुमी चिंतूंक पडटलें. हे जावचे पयलू तुमी हो धडो शिकपाचो गरज आहा. आनी गोंयांत एसेंब्लीन तुमकां कायदे हाडपाची गरज आहा आनी गोंय सांबाळपाची गरज आहा. मागता सगळे घडचे पयलू तुमी शीक घेवपाची गरज आहा आनी सांबाळपाची गोंय गरज आहा. नाजाल्यार हे लोक गोंयचे काय उठतले आनी तुमकां जो धडो शिकोवंक जाय तो शिकयतले. देव बरें. म्हजें नांव मंगेश कुट्टीकर. हांव सरप्रायज जालो कितें हे ट्युरिजमाचें काम कितें आनी तो करता कितें. एक्चुली तेणी हे ट्युरिजम वाडोवपाक जाय आसलें. तुमकां खबर आसा ह्या गोंयांत ह्या वर्सा 50% ट्युरिस्ट कमी जाल्ले आसा. आमच्या विष्णू वाघान एसेंब्लीक उलयल्ले बिचाचेर हेजेर रावनाका म्हणून आमच्या गांवांनी जी हेरिटेज जी आमची आसा ती वाडोवची म्हणून तिचें रिकन्स्ट्रक्शन करचें आनी ते मॉन्युमेंट आसा ते वाडोवचे म्हणून. पूण गव्हर्मेंटाचें हेजेर लक्ष ना
तो फक्त बीच क्लीन करून उरलो आणि ते आतां क्लीन जायना ते कडेन आतां तो मॉल आतां हे ट्युरिस्ट येता ते गोंयांत येतले ते मॉल करून हे आमचे शॉपिंग करून येतले काय आनी कितें करून येतले ही मॉलाची गरज कसली हेची गरजूच ना आमच्या गांवांत एक कुरका आरकार स्प्रिंग आसा जर आसा ही 10th सेंच्युरींतली जर हांव 2010 साकून हांवें लेटरां केल्लीं गव्हर्मेंटा कडेन ट्युरिजमा कडेन आनी सीएमा कडेन आमची ती कुरका जी स्प्रिंग आसा ती बांदची म्हणून आनी ती स्प्रिंग अशी 10th सेंच्युरींतली पोर्तुगीज टायमाच्या पयलींची आनी ती स्प्रिंग तर आनी थंय कॉन्वेंट आसलें आनी ही तर ती बांदलेली थंयसर आमचो एक ट्युरिजम वाडटलो आसलो आनी आमच्या गांवांत भरपूर तिसवाडीन आमचे अशे मॉन्युमेंट आसा ते रिकन्स्ट्रक्शन करून तर जी कामां केल्ली जाल्यार आमचे ट्युरिस्ट हे तिका आतां एक डायवर्ट जातले आसले आनी गांवांनी वचोन ते सिनरी हे आमचे मॉन्युमेंट पळयतले आसले पयलींची पूण फक्त लोक आतां ते बिचार आतां थिंगा उगल्ले आहा आतां ते लोकांक ते बरे विलेजींनी वचपाचे आहा पण हे आतां तो विलेजीन तो युनिटी मॉल हाडले शॉपिंग ते शॉपिंगेक येवपाक ना हांगा बॉम्बे साकून रशियेक साकून हांगा शॉपिंगेक येवचे ना तिंकाय शॉपिंग थंयसर आहा युनिटी मॉल पूण हे आतां आमचे विलेज कित्याक पाड घालता म्हाका समजना हो ट्युरिजमाचे मिनिस्टर आहा ताका कसली खाज आसा ती म्हाका खबर ना तेणी हेजेर लक्ष दवरपाक जाय गांवांत जी मॉन्युमेंट आसा ती वाडोवपाची आसा वाडोवंक जाय आसली तेणी पूण तेजे हे लक्ष डायवर्ट कशें जाला मातसो तो जे काम करपाचें आसा ते जे मॉन्युमेंट तो आतां शॉपिंगेचेर गेल्लो आसा आनी हांव मागता हो मिनिस्टरा कडेन तुजें काम ते शॉपिंग मॉल करपाचें न्हू तुवें हे मॉन्युमेंट आहा ते विलेजींनी जी वाडोवपाची आसा आनी ट्युरिस्ट हे येतले ते विलेजींनी चड आतां जर करीत जाल्यार ट्युरिस्ट आनीक वाडटले आनी अशें तर उरले मॉलांत बांदपाक जाल्यार ट्युरिस्ट डावन जातले आनी मागीर तुमी जे आमकां इन्कम येताले ते ट्युरिजमाचे ते काबार जातले देव बरें थँक्यू दत्ता उलयता उलय मरे दत्ताचो घे बाय या मरे सकाळी 10 ते 5 पर्यंत डेली चलतलो आणि 3 तारीख पर्यंत चलतलो 3 तारीख 4 तारीख आयतारा आसा 4 तारीख आनी व्हडली सभा ती हांगसरूच घेतली जो हंड्रेड ट्राय जालो 3 तारीख सोंपतलो 4 तारखे नंतर आमी डिसायड करतले की हंड्रेड ट्रॅक फुडें वचपाचो काय ना तो कित्याक 8 तारीखची जे आमची कोंकणी हियरींग आसा ताच्या नंतर मागीर 12 तारखेर असेंब्ली आसा सो ताचो फुडलो वीक चालू आसा संडे आयज मॅक्सिमम चडशे टिचर्स येयल्ले आसा माड्याच्यान जे आमचे आहा ते चेन हंगर स्ट्रायक चालू जातलो थोडे विलेजान